नमस्कार. आयच्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. जशें आमी जाणा की सद्या गोंयां शिगम्याचो उत्सव चालू आसा आनी त्या निमतान वेगवेगळ्या गांवगिऱ्या वाठारांनी आमकां वेगवेगळे शिगम्याचे उत्सव पळोवपाक मेळटा. आयज आमी आसा वाळपय हांगासर आनी हांगासर घोडेमोडणी जाता आनी ही घोडेमोडणी अशें म्हणटात की 3 वर्सांतल्यान एकदां जाता. पळोवया ह्या फाटलें कारण कितें आनी कशी ही घोडेमोडणी जाता ती.
घोडेमांडी जवळ जवळ पहिलीपासून चालू आहा. पहिले म्हणजे हा किती असले खबर आहे तुमका? हो, आमचे सात गाव ठाण डोंगुल्ली मगेर पाल चरवणे हिवरे गोळाली रिवे आणि बोकाळी म्हणून हे सात गाव आमचे. ते सात गावचे म्हणून ही घोडेमांडी जाता. ही पहिली हांगा अशें कितें अशी माहिती मेळटा आमकां की पयलीं हांगा कितें जातालें ह्या मळार हांगा हे देव आमचे कोळगिरो मंडेगिरो कोळगिरो आसा आनी ह्या ग्रावंडाचेर हांगा पयलीं घोड्यांचो बाजार जातालो. वयरसून घाटा वरसून घोडे येताले. हांगा एक सुल्लाचो पावणो म्हणा त्या एक मुख्य वाट आसली सकयल देंवपाक कोंकणांत आनी त्या वाडे घोडे येवन हांगा तो घोड्याचो बाजार भरतालो अशें पयलीं माहिती आमकां मेळटा खंय खंय. आनी त्याच बरोबर ती ताका घोडे मंडी म्हणटाले. मंडी म्हणजे बाजार. पयलीं घोडे मंडी म्हणटाले. मागीर कालांतरान कितें जालें ते घोडे बिडे हांगा येताले पळय तेन्ना ते खरेदी करपाक विक्री करपाक लोक येताले भायले. पूण तेन्ना चडसो असो रहदारी घोड्याची जाताली. सावकार म्हण कोणी शूरवीर आसले हांगा येऊन खरेदी करताले. हांगा तो व्हडलो एक ठिकाण कशें आसलें आनी ताका ठाणे म्हणून नांव पडलें. ताका लागून व्हडलें ठिकाण आसलें ताका लागून हांगा ठाणे म्हणून नांव पडलें. मागीर ते डोंगुल्ली ठाणे म्हणून जालें. आतां सगळ्याक आमचे डोंगुल्ली ठाणे म्हणून नांव लागलेलें आसा तें. ताका मूळ कारण हें घोडे मंडीक लागून ताका हें जालें. त्याचबरोबर मग कितें जालें कालांतरान ते घोडे बिडे हे बंद जाले. सगळे बंद जाले येवपाचे. मागीर आमच्या हांगा लोक येताले पळय ते घोडेमंडी पळोवपाक तेन्ना एक ताका धार्मीक अशें उत्सवाचें रूप तयार जालें. आमचे सात गांवचे लोक येवन हांगा हे देवा कडेन येवताले. मागीर तेंच्यानी अशें सात गांवांनी ठरयलें की कितें ठरयलें हो उत्सव बंद करपाचो ना. आमी थंय इनवॉल्व जाल्ले आहा आनी तेन्ना हो आमी वर्सा जातालो पळय तो आमी तीन वर्सां तरी करुया अशें म्हणून आनी ते सगळ्यांनी मेळून ते हांगा ते उत्सवाचे हें केले सुरवात केली ह्या सात भावच्या लोकांनी. मागीर आनी मागीर कितें जालें ते आतां घोडे नसोंक जाय हे कांय घोडे हे आतां तेंच्यांनी मानव निर्मीत घोडे केले. तेंकां मानवाचो असो पेहराव करून घोड्यांचो तेंच्यांनी ते घोडे तयार केले. आनी मागीर तेणी कितें म्हटलें आतां कशें करपाचे घोडे? तर आमच्या गांवांत आतां चार कुलदेवता आहा हांगासर ठाण्यान सातेरी केळबाय जोगेश्वरी ब्राह्मणी ह्या चार कुलदेवताचे चार करुया. तशेंच पालेगांव आसा पळय थंय तशेंच सातेरी जोगेश्वरी ब्राह्मणी तांचे तीन करपाचे केले. चरवणे गांव तशेंच सातेरी केळबाय तांचे दोन जाता. परत हिवरे गांव आसा थंय सातेरी केळबाय सातेरी आनी रवळनाथ हे तीन घोडे जाता. मागीर गोळ्याचो एक सातेरी केळबायचो एक रिवे गोळाचो एक सातेरी केळबाय आनी एक आमचो गांव बोकाळी आसलो पळय ताजो एक येतालो सातेरीचो. तो आतां गांवांत थंय अस्तित्वात कोण ना. तो गांव वसट आहा म्हणून ताजो घोडो आतां येना. टोटल पयलीं 15 येताले आतां 14 येता. आनी तेंच्यांनी एक ती अशी रचना केली मांडणी केली ह्या गांवांनी सगळ्या सात गांवांनी की आपूण अशें अशें ठरोवया अशें अशें करुया म्हणून. आनी तेंच्यांनी तो ठरयलो. तेंच्यांनी कितें केलें आमकां वर्साच्या वर्सा करूंक मेळचो ना तर आमी त्रिवार्शीक करुया. आमचे तेन्ना हेंची आर्थीक परिस्थिती सारकी नासली आनी कामाचो तेंकां सामको टायम मेळनासलो. आनी तेंच्यांनी कितें केलें सव्या दिसा मातशे बाकी कार्यक्रम आमचे कमी आसता त्या दिसा करुया म्हणून सगळ्या सात गांवांनी मेळून तो त्या दिसा कार्यक्रम केलो. आनी त्या दिसा सव्या दिसा आमची घोडेमंडी जाता ती. आतां ते पळय कितें जाता हे सात गांवचे बाकीचे गांवचे लोक आहा पळय ते आपल्या गांवांनी घोडे नेसयता आनी ते मग थंय आपल्या गांवांनी नेसोवन ते मागीर हांगा येता म्हणजे कितें आमचे गांव घोडे पयली हांगा देवा कडेन येता चार घोडे आनी मागीर हांगा देवाक नमन करून ते हेतून वयता. पालकार भाव दुसरो आहा ताका हाडपाक तेंचो ठराविक पारंपारीक जागो आहा त्या जाग्यार वयता ते थंय येवन रावतात. तेंकां ते हात बॅट घेवन हितून घेता. मागीर कितें करता मुख्य घोडो आहा तो नाल्ल दिता तेंचो मुख्य घोडो आहा तो आमकां नाल्ल दिता आमच्या मुख्य घोड्याक आनी ते बाकीच्यांक असो हात घेवन भितून घेता ताका आमी कितें हात बॅट अशें म्हणटा. तशी तीच पद्दत मगे ते तीन घोडे आमच्या हातून जॉयंट जाता ह्या ठाण्याच्या घोड्यान आनी मागीर दुसरो भाव तिसरो तो चरवणकार ताका भितून घेता. ताका तशेंच पयलो घोडो आहा तो नाल्ल दिता आमचो पयलो घोडो तो नाल्ल अशें एकामेकाक नाल्ल चेंज करता आनी ताका हात बॅट म्हणटा. ते सगळे मागीर परत आमकां जॉयन जाता. टोटल ते पांच आनी आमचे णव जाता. हे णव घोडे वचोन त्या परत हिवरे गोळाली आनी रिवे हांकां परत घेता भितून घेता. तेचे पारंपारीक जागे आहा थंय येवन रावता आनी ते पद्दतीन ते सगळ्यांक मागीर भितून घेवन हांगा घोडेमंडी स्टार्ट जाता. आनी हांगा घोडेमंडी स्टार्ट जाले की सगळे हांगा मागीर नाचपाचो कार्यक्रम सगळो जाता.
सगळे भायले भितले सगळे लोक येऊन नाचता. आणि त्याचबरोबर मग हांगा 10-10:30 सुमारपणाचे नवस आसता लोकांचे, म्हणजे घोड्याचे पांय धुता, आपले काम लावणे असे म्हणून ओटी भरता म्हणून. ते 10 ते 1:30 पासून 1-2 वरां चलता, ते 10:30 ते 1:30 पासून. ते झाले की मग कितें करता आमी, हांगा गाराणें आसता, नवस आसता लोकांचे. ते नवस फेड करपाक हांगा गाराणें घालता, नवस करपाक, म्हणजे आपले कितें मागणे आहा न्हू, त्यो बरें जावच्यो, पुऱ्यो जावच्यो म्हणून सगळे लोक हांगा गाराणें घालता. ती गाराणें त्यो कार्यक्रम तो 2-3 वरांवर चलता. 3 जाल्यार घोडे मागीर होळये कडेन वयता. हांगासून जवळ 500 मिटर आमची होळी आहा, ते होळये कडेन वयता. आनी होळये कडेन वचून थंय मागीर सगळे लोक भायले भितले हे सगळे लोक नाचता. थंय ते 5-5:30 पासून नाचता. 5:30 पासून नाचले की कितें जाता, मागीर ते सगळे थंय तेंचे अलंकार सगळो थंय देंवयता. आमी मोठे सगळे सात बाबा सांगणे करता आनी ते अलंकार देंवयता. मागीर तेतून नांव वयता, नाता. आनी परत आमचें मेन देवूळ आहा थंय सातेरी नवदुर्गा म्हणून, त्या देवळान वयता. ते थंय गेले की थंय तांकां जेवण आसता. हांगा पळय नवस करता लोक, बकरे येता, कोंबे येता, अशें कितें येता, तेंचे ते सोमतेच मारून शिजोवन ते जेवण करता. तो प्रसाद म्हणून सगळ्या लोकांक, ह्या गांवच्या लोकांक, घोड्यांक, त्याच बरोबर भायले भितले सगळे येवन हांगा ते प्रसाद घेता. आनी हे पद्दतीन आमची सांगता आतां. आनी हो उत्सव पळय आहा तो सगळे कर्नाटकांत म्हणा, महाराष्ट्राचे म्हणा, गोंयचे म्हणा, अख्खे लोक हांगा येता. आनी हो बरो सांगच्या सहकार्यान सगळ्या लोकांचे हेदी तो प्रोग्राम तो बरे भाशेन घोडेमंडी जाता. थंय पासून तेंचे आमी पळय मांडणी केल्या की मंडीचे मागीर मांडणी जाली, घोडे मांडणी जाली. मागीर आमी ते सामके प्रोग्राम असो सेट केलो, ताका मांडणी जालो. कोण मांडणी म्हणटा, कोण मोडणी म्हणटा, घोडे मोडणी म्हणटा, कोण मंडी म्हणटा. पूण आमच्या सात गोवाच्या लोकांनी सारखी रचना केली आनी ते प्रोग्राम फिक्स केलो. त्या प्रमाणे आमचे हे चल्ला. आनी आमचे सात भाव आहा न्हू, ते आमी एकामेकाच्या सहकार्यान, सगळ्यांचे सहकार्य आसता. आमचे हितून कितें देव देवस्थान कितें झगडी वाद आसल्यार आमचे आमी हांगा मिटयता. ते कोर्टाक बी वचना, आमी आमच्या हांगा सगळ्यांक आपयता आनी मिटयता. मिटयता आनी ते बरे भाशेन आमी ते प्रोग्राम हे करता. अशे तरेन आमचो हो समजा सगळ्यांच्या सहकार्यान हो प्रोग्राम बरे भाशेन हो उत्सव जाता, घोडेमंडी उत्सव. परिसरान एक इतिहासीक इतल्या वर्सा म्हाज्या वडिला पासून आमी पळयत आयिल्ले, हांव ल्हान आसताना पासून हांगा येता आमी. आनी हे उत्सवाक सगळे गांवचे लोक आनी सगळे एका एक वेगळे तरेचे म्हत्व हांगा ज्या तरेन साजरो करता, जे घोडेमंडीचे एक्चुली उत्सव हे गोंयान आनी खंय अशें दिसचे ना तुमकां. आनी त्या तरेचो उत्सव हांगा जो साजरो केलो वयता ताका एक वेगळे तरेचो म्हत्व, वेगळे तरेचो इतिहास आसा.
आणि म्हणून आम्ही सगळे हंगा गावचे सगळे सत्रीचे वेगवेगळे गावचे लोक हंगा असतात. आज पहिली म्हणतात ते सगळ्यांक शिगम्याची हुनहुनीत परबी. आमचे सत्तरीचं शिगमो म्हणतात ते प्राचीन ताका परंपरा असा आणि या प्राचीन परंपराची वो शिगमोत्सव आणि हाजी घोडेमोडणी जी आमची सुंदर होई ठाणे पंचायतीन ठाणे गावान जो आमच्या जो ठाणे आमचा गाव असा तो आमचं सह्याद्रीचे पर्वत आणि आमचे वाघेरीचे डोंगर आणि निसर्ग हे सौंदर्याच्या भोवतणी ताजे खाली असा हो ठाणे गाव सुंदर. आणि ह्या ठाणे गावान सात भावाचे सात गावाची ही घोडेमोडणी जाता. गोंया इतली प्रसिद्ध ही घोडेमोडणी आणि शिगमोत्सव जे होळीच्या नंतर ही परंपरा इतली वर्षांची परंपरा ही आम्ही वर्सा वर्स पळता प्रसिद्ध हो ही घोडेमोडणी. गोंयात खंयच अशी घडना जी आमच्या सत्तरी भागात ठाणे पंचायतीन जी जाता आणि सगळ्यांक हाजे आमचे कोलगिरो आणि मंडलगिरो हे देवाचे हांगा लोकांक हाजी आशीर्वाद असा आणि तांच्या आशीर्वादान नवदुर्गे श्री नवदुर्गा सातेरी ह्या देवळातल्यान सुरू जाल्लो ही सुरू थंच्यान सुरू जाता आमची ही घोडेमोडणी. आणि हाजे प्रत्येक ठाणेवासियांक आणि सत्तरी वासियांक देवाचो आशीर्वाद आणि प्रत्येक कोणच्या कोणच्यातल्यान गोंय राज्याच्या प्रत्येक खाची कोणशातल्यान आम्ही पळता की लोक हांगा हो उत्सव पळोवपाक येता हो केन्नाच खंयच आमकां दिश्टी पडना. आणि ही घोडेमोडणी आमच्या सत्तरी भागाची आमची पारंपरीक ही आमची देवान देण दिल्ली आणि आमच्या लोकांनी ही परंपरा आमचो हो कल्चर आमची संस्कृती राखून टिकून दवरिल्ली असा प्रत्येक सत्तरी वासियान. आणि हे प्रत्येकाक हांव परत एकदा हुनहुनीत परबी दिता आणि मागता की आमचे मंडलगिरो कोलगिरोचे देवाचो तांकां आशीर्वाद आसुनी आणि तांची सगळी मनोकामना पुरी जावनी हीच देवाचे चरणी प्रार्थना. आमच्या लोकांक सुख शांती आणि समृद्धी प्रत्येकाच्या घरान प्राप्त जावनी.